आता हो सर्वीस रोड परतो आता भरलेल्या उदीक हांगासर फाटल्या आयतारा म्हणजे कालच्या आयतारा आयज 8 दीस जाले आयज संडे आयज आयतार हांगा उदीक भरलेले हो सर्वीस रोड जे वृंदावन हॉस्पिटल आहा आदले बंद पडलेले आहा थंयसून जो करासवाडा जंक्शना कडेन गेला तो सर्वीस रोड हो थंयसर परतें उदीक भरला आनी पळय आतां कितलें उदीक जालां तें 4 दीस तें उदीक तशेंच आसलेलें 4 दिसांनी उदीक गेल्लेलें आनी आतां आयच्या पावसाक परतें भरलेलें आहा सारकें 8 दिसांनी हांगासर जाल्यार कसलें गटर सिस्टम ना कांयच ना उदीक वचपाक हे आतां हायवे बांदल्या सर्वीस रोड बांदल्या तो हायवे तो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेजेरूय कोणी वॉच दवरूंक ना काम करतना काय म्हणटा बाबा पळोवंक ना हे उदीक भरतले तशेंच आतां हे जे आतां हायवे आहा थंयसर उदीक भरता कोलवाळे दाखयल्या थंयसर उदीक वचपाक वाट ना आयतार हांवें इतलें उदीक भरलेलें सर आतां आतां पयस सपन हायवेचेर मातशें उदीक आहा ज्यो गाडयो फास्ट येता तांकां कळना तांकां फुड्यान पावल्या काय कळटा उदीक आहा त्या टायमार तूं एक्सिडंट जावंक शकता गाडी भायर पावूंक शकता कितें आतां हें पळय हें तशेंच आहा उदीक आतां हें तशेंच आहा म्हणजे आयज परतें जाल्लेलें उदीक हें आनी आतां मदीं मदीं बरें खोल आहाय थोडे स्कूटरी वयतात आनी मदीं बंद पडटा ते हांवें कालच्या आयतार दाखयलेलें आतां हांगासर कोणी तर बंद केलेले वाट त्याय वाट बंद केलेली तें एक काम बरें केलां हेवटेन येवपाक नाल्यार स्कूटरवालो डायरेक्ट उदीक कमी आहा तांकां कळना कितलें उदीक आहा तें फुडें वचून स्कूटरी मागीर बंद पडटा मागीर त्रास जाता तांकां तशेंच फाटल्या आयतारा 2 4 व्हिलरूय बंद पडलेल्यो फुडें आसलेल्यो परतें सेम सिट्युएशन जालेलें पावस पडलो उदीक भरता आतां वयता थंय आतां उदीक भरता वयता थंयसर उदीक भरता आतां खोल्ले उदीक भरलेलें खोल्ले ती गटराचें उदीक सगळें भायर येता रस्त्याचेर येता तेजेरूय कोणी कांय करूंक ना 4 रस्त्याचेर परतें थंय आयज उदीक भरलेलें आहा आतां फाटलो सर्वीस रोड दाखयला आमी आतां तुमकां आतां जो आतां पेडे आमच्या तार जंक्शना वचून थंय आतां सर्वीस रोड हांगा आमच्या पेडे जंक्शनार वचपाक थंयसर उदीक भरता थंय हांवें फर्स्ट टायम पयलें उदीक भरला तें हे सगळें आतां तेवटेन जी सगळीं शेतां आहा ती शेतां सगळीं पुरयलेली आहा सायटी शेतांय पुरयलेली आहा ताका लागून थंय उदीक भरलेलें आहा तशें गिरी सेम जाता अशेंच वर्सा सेम जाता कांयच करूंक ना सरकारान आतां हें पळय हें आतां अशें जाल्लेलें आहा हें म्हाका दिसता आतां उरलें आसा वर्साचेर मातसो पावस पडटलो उदीक भरतले आनी सर्वीस रोड बंद करचें पडटलें लोकांक मागीर परतें येवन हेवटेन परतें आनी खंय वयतलें तांकां